की आमी टोटल लॉस कितले जाता उदकाचे बाबतीत आमकां जो 40% लॉस जाता तो लॉस आमकां कमी करून 20%चेर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा। बऱ्याच जाणांक एकदां खबर ना की आमी जे उदक बेश्टेच काडून फुकट मेळटा ते तुमच्या नळांतल्यान घरान धाडिना। उदक आमकां जे तयार करपाक इट इज एप्रॉक्सिमेटली कॉस्ट इज 20 रुपीज। 20 रुपया आमकां लागता 1 लिटर उदीक तयार करपाक। 20 रुपया तुमकां कशें पडटा खबर आहा? कशें पडटा पर लिटर, पर क्युबिक लिटर कशें पडटा? ऑन एन एवरेज पयलीं तर आमी फुकट दिताले 40% लोकांक, आतां फुकट बंद केले खबर आहा न्ही? फुकट कित्याक बंद केले? लोक मिसयूज करपाक लागलो उदकाचो। 4-4 मिटर घेवपाक लागले आनी त्या उदकाचो मिसयूज करपाक तेंच्यांनी सुरवात केलो। आतां ऑन एन एवरेज म्हाका दिसता 3 ते 4 रुपया पडटा। म्हणजे आमी 20 रुपयान उदीक तयार करता आनी 4 रुपयान लोकांक दिता। 16 रुपया तेजी कॉस्ट। हांव इंजिनियराचे पयशे आनी पायपलायनीचे सांगना, उदक प्रोडक्शनाचेच सांगता। आमी इंजिनियरांक तुमी म्हणटले तुमी इंजिनियरांक पेमेंट दिता, तुमी पायपलायनी घालता, तेजे पयशे सांगत ना हांव। आमी रॉ वॉटर जे धरणांतल्यान यूज करता ओके आनी ताज्या उपरांत ते प्युरिफाय करता आनी प्युरिफाय केल्लें उदक पायपलायनींतल्यान तुमच्या घरा कडेन पर्यंत धाडटा। ताजी कॉस्ट आमकां 20 रुपया पडटा। त्या खातीर आनी तो 20 रुपयाचो कॉस्ट आमी लोकां कडल्यान फक्त 4 रुपया पर क्युबिक लिटर घेता। 16 रुपया आमी लॉस करता। लोकांनी उदीक वापरता आसतना सांबाळून वापरपाची गरज आसा। लोकांनी उदक वापरता आसतना त्या उदकाचो मिसयूज करचो न्ही, म्हणजे गाडी धुवपाक गार्डनां शिंपपाक हो करचो न्ही, हें आमचें स्पश्ट मत आसा। कारण उदकूय हें तितकेंच म्हत्वाचें आसा आनी त्या उदकाचो उपयोग हो तितक्याच बऱ्या पद्दतीन आमी सगळ्या जाणांनी करप हो गरजेचो आसा।